प्रत्येक भुंयचे एक गुपीत असता, काय उक्ती आणि काय खोल लिपिल्ली. भयांच्या, शांततायेच्या आणि अज्ञाताच्या सावळेत. गोंय सोबीतकायेचे प्रतीक. पूण ह्या सोबीत सुंदर भुंयेर असंख्य भिरांकूळ काणयांचे अस्तित्व आसा. अश्यो काणयो ज्यो पिळग्यान पिळगी कुजबुजल्यात पूण केन्नाच पुराय सांगूंक नात. गोंयांतल्यो भिरांकूळ काणयो ह्या मालिकेच्या प्रत्येक भागांत आमी देंवतले एका अशा संवसारांत जंय थळाव्यो दंतकथा, पोरण्यो अंधश्रद्धा आणि समज गैरसमज हांचें अस्तित्व आयज लेगीत जाणवता. ह्यो गजाली फक्त काणयो न्हय, त्यो कांय जाणांच्या जिविताचो भाग आसात, कांय जाणांनी अनुभविल्ली खरी भिरांत. जाल्यार तुमी तयार आसा त्या काळख्या गल्ल्यांनी देंवपाक? ते दरेक सावळी कितें तरी सांगता आणि दरेक आवाज कितें तरी लिपून दवरता. चला आमी सुरू करूया गोंयांतल्यो भिरांकूळ काणयोचो पयलो थरारक प्रवास. अशें चालूच उरलें जाल्यार पंचायतीची वेंचणूक जिखपाक कोणीच आडोवपाक ना. ओके, चला प्रचाराक या. वेळ खूपच कमी आसा आमचे कडेन. आयक रे, आमी भायर सरतात. तूं दाराक भितरल्यान खिडी घालून घे. आयकला रे? आनी भायर कपडे सुकत घातले ते यादीन काड. कितें तूं सदांच विसरता. आयकला रे? आनी भायर कपडे सुकत घातले ते यादीन काड. आनी भायर कपडे सुकत घातले ते यादीन काड. बाबा कितें जालें रे? बाबू, ए बाबा, बाबू कितें जालें रे? बाबू, ए साण्या, उठ रे बाबा. अरे पळय रे, काय कितें जालां ते. उठ सांग रे तेका. ए बाबा, पळय रे, उठ रे. बाबू, अरे उठ रे. कितें जालें बाबा? कितें जालें गो? नको कितें जालां ते. बाबा असला मरे भायर सरताना. उठ रे बाबा. कितें जालें रे तुका? अरे ताका ताप आयला. ही काणी आशिल्ली बार्देस तालुक्यांतल्या बस्तोडा हांगची. अशें म्हणटात की ह्या वाठारांतल्यान एका बायलेक ती गुरवार आसतना मरण आयिल्लें आणि ती मेल्या उपरांत बरेच जाणांक दिश्टी पडली आणि आयजूय ती दिश्टी पडटा अशें ह्या गांवांत उलयलें वता. पूण तिणें केन्नाच कोणाक त्रास दिवंक ना, पण आपल्या अस्तित्वाची बरेचदा ती जाणीव करून दिता.